गजाल आता ही घडटा पळय न्हू ती पुलिसांच्या कानार हा आसतली गजाल कित्याक ही आमी हांवेंनूय कितलेच फावटी पुलिसांक सांगल्या गजाल पूण कळलीच एक्शन जायना तेतून आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इन्वॉल्व आहात म्हणून नाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हे कितें ते क्लियर करून उडोवपाचें जर पुलीस तेतून इन्वॉल्व ना जाले आनी खीं आहात आनी कितें आहा पळय न्हू ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमच्या वाड्यान येवन आमच्या गांवांत सांगपाचें घराघरांनी व्हरून तांकां दापन काडून भायर काडया आम्ही करता तुम्ही खाली पोलीस येऊन आमच्या बरोबर रावपाचे आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका जर तुम्ही एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय ते आमी करतली तेन्ना आमकां तुमी आनी मागीर हें करूं नाका भावानी कितें सांगूंक जाय तें सांगलां म्हाका दिसता ह्यात आमी आतां ह्या आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक पळयला तांकां कॉपी दिल्या म्हणटकीर ते एक 4 दीस वा 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेच्या उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटकीर ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातली कित्याक आमी तांकां पयलीं वचून थंय सायडीर आमी सगळ्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली परत आतां आसले ते तशेंच परत चालू जाला म्हणटकूच ते आतां तेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची नाजाल्यार पळय ह्या आदी खूब वर्सां फाटीं वास्को बायना सगळ्यांक खबर आसतली आख्ख्या गोंयांत तेंचें नांव गाजतालें आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयताले कितें हाडटाले तेन्ना अरे खंयचे बायनाचे चेडू बायनाचे चेडू जाले नाका ती बाबडी खेतूनच आसनासली आमची लोकल पूण नांव कोणाचे पिड्यार जाताले आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले ती कोण धंदो करताले तेंचे जायनासले आयज तीच गत आमच्या गांवची अशी जातली आनी सध्या ते पळय ती करतात ती एक्चुअली सगळी भायली आहात पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्या पूण सध्या आतां तेंचेरसून ते आमचे लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची आनीकय वायट जातली वर्स जातली परिस्थिती आनीक वर्स जातली आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची आनी इतलेंच आमी मागता आमच्या पुलिसां कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन तेचेर कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचे म्हणून सांग पिटर भाऊ कितें जाल्लें आताच आमच्या भावान एक्स सरपंच डॅनियल डिसोजान तुमकां सांगून दिल्लें आसा आमच्या हरमलान कशे भाशेन प्रॉस्टिट्यूशन चलता पळय तें आनी ह्या प्रॉस्टिट्यूशना वयर ऑलरेडी आमी 31 डिसेंबर 2025 ऑलरेडी डीआयजीक डीएसपीक आनी एसपीक एप्लिकेशन दिल्लें हेचे वयर कारवाई करा म्हणून आयज पासून तेंच्यांनी कळीत कारवाई करूंक ना म्हणून जे पळय आमचे स्थानीक मांद्रे पुलीस स्टेशन आसा पळय तांकां आयज पासून कळीत इन्फॉर्मेशन ना कळलें तांकां कितेंच सांगूंक ना बाबा अशें अशें आमच्या हरमलान चलना आमकां एप्लिकेशन येयलां तेचे वयर कितें तरी कळलें इन्स्ट्रक्शन तांकां दिवंक ना आयज पासून बिकॉज दे आर ऑल्सो नॉट अवेअर ऑफ दीस सिच्युएशन मांद्रे पुलीस स्टेशन सो आमी कितें म्हणटा हें जाता तितलें बेगीन जें पळय प्रॉस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हे गव्हर्मेंटान सरकारान पुलिसांनी हे एक्शन घेवन हें बंद करपाचें आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर जर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा पब्लीक आसा विलेजर्स आसा हो कायदो आमी आमच्या हातीन घेतलो फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खिंच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून सो हे म्हाका सांगून दिवपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता जाता तितले 8 दिसां भितर ही सगळीं जे पळय कितें चलता प्रॉस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान हे बंद करपाचें आनी जे पळय तेंच्यांनी एक डायरेक्ट हेचे कॉल गर्ल्स म्हणून हे केल्लें आसा वेबसायट बी सगळी क्लियर आसा ती आरंबोल एस्कॉट म्हणून वेबसायट केल्ली आसा ती वेबसायटीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचो आनी ती बंद उडोवची इतलेच आमचे मागणे आयज आमी हांगा आरांबोल सकयल्या वाड्यातले लोक सगळे येयल्ले आसात आमी 31/11 31/11 आमी एक निवेदन दिल्ले डीआयजी एसपी आनी डीएसपी की आमच्या हरमलान आनी प्लस आमी ताका एक कटिंग लायल्ले हेराल्डाचेर हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमलान ते हेराल्डाचेर येयल्ली ती लावन आमी आतां दिल्यार आतां कितले 2 म्हयने जाले 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्ले हें निवेदन त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरांबोलान प्रॉसिक्युशन चालू आसा आनी तेचे एजंट आसात ते तांकां सप्लाय करतात ते आयज आमी राती आमी 3 जाणांक धरले ते आयज प्रॉसिक्युशन म्हणून
आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आणि ते विचारूंक लागले तर आयज 2 महिने झाले हो कोणूच त्याची दक्कल घेयना. हे कित्याक? हे कांयच साधना आमकां. हे कित्याक पासत हे जायना ते की इतले दिवन डीआयजीक दिली कॉपी, एसपीक दिली, डीएसपीक दिली, तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना? आणि काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खिंचे ऑफेन्स घातला आणि कितें घातला हे आमकां कांय सांगोंक ना. हो ते खिसर आहात ते आमी नको. पूण म्हाका दिसता जे हेराल्डाचेर पळय येयला त्या प्रमाणे एका कोण तरी एजंट आसात. बेगींतले बेगीन हे एजंटाक सरकारान सोदून काडपाचे आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचे. नाजाल्यार आमी सगळो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी एडिशन हाडटल्यो. हे एजंट आसतना हेच्या आदी आमी केन्नाच आले एजंट पळोवंक ना आले आनी हे तर आज एजंट हांकां धरूंक मेळना जाल्यार सरकारान कितें तें चिंतचें आनी मागीर आमी लोकांक जाय ते आमी करतल्यो. दिता आमी कित्याक आमी निवेदन दिवन ती कारवाई आमी धरून दिवप हे लजेचो हे आहा. कित्याक इतले डिपार्टमेंट आमचे करता कितें हेच म्हाजे सांगण्यान जाता तितले बेगीन हेंच्या ऑफिसरांनी हेचेर कारवाई करची आनी जे कोण एजंट पळय कोण हाडून सोडटात हांगर तेंचेर तांकां अरेस्ट करचे.